नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. कोंकणीन एक शब्द आसा पडमूर म्हणून. आता पडमूर ह्या शब्दाचो अर्थ कितें हो गोंयकारांक आनी सांगपाची गरज ना. राजकारण राजकारणान वेग धरला. 2027चे विधानसभा वेंचणूक जातली त्या निमतान खूब जाण तयार जावपाक लागल्यात. थोडे गायब जाल्ले ते परतून प्रकट जाल्यात. थोड्यांनी आपले कितें सोशल सर्व्हिस इलेक्शनाक पडल्या उपरांत सामकी सोडलेली. ते आतां 27चे इलेक्शन लागीं पावलं म्हणटकच सोशल सर्व्हिसाच्या नांवान मिडिया मुखार येवपाक लागल्यात, वेगवेगळी वक्तव्यां करपाक लागल्यात. काल अशेंच तरेचे एक विधान मिडिया कडेन उलयतना एका मंत्र्यान केले आणि तो मंत्री विधानसभेर पाविल्लो प्रादेशीक पक्षाचे तिकीट घेवन त्या पक्षाच्या तिकिटाचेर तो निवडून आयलो. तो आमदार जालो. आमदार जाल्या उपरांत भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान भितर तो सामील जालो. कसो सामील जालो तर ज्या पक्षांतल्यान तो निवडून आयिल्लो त्या पक्षाचे 3 आमदार आशिल्ले. तेतूंतले 2 जाण फुटले. तेतून ह्या मनशाचो वांटो आशिल्लो. तो फुटलो, भारतीय जनता पक्षान वांटेकार जालो आनी आपल्या पदरान त्यांनी व्हडली मिनिस्ट्री घेतली. पयलेच फावट आमदार. राजकारणाचो म्हणजे विधानसभेच्या राजकारणाचो व्हडलोसो इतिहास नाशिल्लो. मात तेका ती बक्षिसी मेळ्ळी कित्याक? येदी व्हडली मंत्रीपदाची लॉटरी लागली कित्याक? तर ताणें प्रादेशीक पक्षांतल्यान भारतीय जनता पक्षान उडी मारिल्ली आनी एकट्या सिनियर पॉलिटिशियनाक घेवन. आतां आमी नांवां दडोवन दवरया नाका अशें सांगले उपरांत सगळ्यांक कळटलें नांवां दडोवन दवरून कांय फायदो ना. आमी उलयतात दीपक पावसकाराच्या बाबतींत. तेन्ना दीपक पावसकार, बाबू आजगांवकार हे दोगूय तांणी मोगो पक्षाचो घात केलो म्हणया आनी ते भारतीय जनता पक्षान आयले आनी दीपक पावसकार थेट पीडब्ल्यूडी मंत्री जालो. काल जेन्ना तेणी मिडिया कडेन उलयतना ताणें अशी कांय विधानां केली. तो म्हणपाक लागलो की मोगो पक्षान आतां कोण उरल्यात, सुदीन आनी दीपक सोडून, आनी कितें फ्युचर आसा तेका, अशे तरेची वक्तव्य तांणी केली. म्हणजे ज्या पक्षान तुका उमेदवारी दिली, ज्या पक्षाच्या तिकिटार तूं निवडून आयलो, त्या पक्षाक दगा दिवन तूं भारतीय जनता पक्षान गेलो आनी मंत्रीपद घेतलें आनी आतां तूं एमजीपीचेरूच उलयता. हे जस्ट फॉर एग्जाम्पल दिता, अशे खूब जाण आसात. ताज्याय फुडें आतां दीपक पावसकार अशें म्हणपाक लागलो की प्रादेशीक पक्ष हेच खरे पक्ष किंवा तांकां दिल्ली हायकमांड बिकमांड लागना, गोंयानूच ते पक्ष चलतात. मात दीपक पावसकाराक याद करून दिवपाक जाय की प्रादेशीक हे जे तो म्हणटा त्याच प्रादेशीक पक्षाचो घात करून हो राष्ट्रीय पक्षान गेल्लो. मागीर तेका पक्षान तिकीट दिवंक ना त्या राष्ट्रीय पक्षान आनी आतां दीपक पावसकार परत गोवा फॉरवर्डान वचपाची भाशा करता. जवळ जवळ त्यांनी डिक्लेअर केला की आपण गोवा फॉरवर्ड पक्षान वतलो म्हणून. सो ज्या पक्षान तुका उमेदवारी प्रादेशीक पक्षान दिल्ली तो म्हणजे मोगो, ताचो घात करून तूं राष्ट्रीय पक्षान गेलो जो दिल्ली हायकमांडांतल्यान चलता तो म्हणजे भारतीय जनता पक्ष. हायकमांड म्हणया नाका, तांचो वेगळो शब्द आसा तो म्हणजे पक्ष श्रेष्ठी. काँग्रेसीचो जर हायकमांड जाल्यार भाजपाचे पक्ष श्रेष्ठी. तेंच्यान तुका तिकीट नाकारली आनी आतां मोगोचेर नांवां दवरून तेंकाच हें करून तूं परत प्रादेशीक पक्षाचे गोडवे घाता आनी आपूण गोवा फॉरवर्डान वयतलो अशें म्हणटा. सो हेकाच आमी कितें म्हणपाक शकतात तर एक आमी हो दीपक पावसकाराक अशें आमी म्हणना किंवा ताकाच लागून आमी व्हिडिओ काडटा अशें म्हणना. एकंदर राजकीय वृत्ती जी आसा ती गोंयान अशे पद्दतीन फोफावल्या की आपूण चुकीचें करून सुद्धा अशें उलोवन दाखोवप की बाबा आपूण फाटल्या आपल्या राजकीय कारकिर्दीन कांय आदर्श घडोवन दवरल्यात आपल्या कामांतल्यान, आपल्या कृतींतल्यान, अशें दाखोवन अशें केल्ले भशेन आतां लोक शेरमाव दिवपाक लागल्यात. तत्वांचे, निश्ठेचे आनी कसले. आनी आतां दीपक पावसकार परत प्रादेशीक पक्षान वचपाचीच भाशा करता. सो कितें गॅरंटी फाल्यां दीपक पावसकार प्रादेशीक पक्षाची कास धरून रावतलो निवडून आयलो जाल्यार आनी परत उडी मारपाना. सो म्हणून आमी हो खटाटो हो व्हिडिओ इतलेच खातीर काडलो की मतदारांनी जागृत रावपाक जाय, मतदारांनी हें सगळें लक्षांत घेवपाक जाय, मतदारांनी सुज्ञपणान विचार करून आपले राजकीय निर्णय किंवा आपले मत जे आसा ते कोणाक मारप
हाचो विचार करपाची गरज आसा. आनी ह्या सगळ्या इन्सिडेंटाक लागून म्हाका हो शब्द टक करून दुसऱ्या मिनटाक तकलेन आयलो, तो म्हणजे पडमूर. अशी पडमूरगिरी करून जर कोण राजकारण करता आसत जाल्यार ताज्या राजकारणाचो हिशोब किंवा ताज्या राजकारणाचो निकाल हो मतदारांनीच लावचो. आता तो कशे पद्दतीन लावचो हे मतदारांच्या हातीन आसा. आमी हांगाच थांबतात. तुम्ही पळयत राहा दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.